एक्चुअली आतां फॅक्टरींतल्यान हांव घरा वचपा वतालो, तितल्यांत हांगा पळयत जाल्यार सगळी धांवपळ चालू आशिल्ली. आतां कितली इंजर्ड जाल्या एग्जॅक्ट खबर ना, पूण पुलिसा हांचे प्रमाणे की 4 लोक इंजर्ड जाले अशें म्हणटात. पूण हें स्कॅफोल्डींग जें पडलां तें म्हाका दिसता तांचे तांचे मिस्टेकी लागून पडलां. म्हणजे क्रेनीचो कितें म्हूण हूक बी खंय तरी शिरकला आनी ह्या अर्दान पडून जाला. नशीब बरें की त्या अर्दान पडूं ना, कित्याक त्या अर्दान पडिल्लें जाल्यार पयलीं म्हणजे ट्राफीक आख्खो दीस सोड फाल्यां दीस पर्यंत जाम उरतली आशिल्ली. प्लस ट्राफीक आमी कंटिन्युअस चालू आसता, सो कोणाक कितें जायत तें सांगपा जायनाशिल्लें. ताका लागून एक फावटी म्हाका दिसता हांव विजय सरदेसाय बरोबर इवन तांगेले ते हाय लेवल कमिटीची मिटिंगेक सुद्दां गेल्लो सेक्रेटरीटान, आनीक थंय सुद्दां ताजेर चर्चा जाल्ली. पूण आमगे PWD minister म्हणटा की तें हें शक्य ना, तें शक्य ना, तें शक्य ना. एक्चुअली हांगा आमचे शेतकार पसून थोडे हें बी दिवपा रेडी आसात, जागो दिवपाक, प्रोवायडेड तांगे फाटलें जें तुमी घेतलां ताजें तुमी तांकां कॉम्पेन्सेशन दिवना म्हणून ते आतां दिवपा रेडी ना. That is the thing. So आजून बसून टायम वचूना. म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान हें एक एग्जाम्पल अशें घेवन हाजेर फुडें कितें तरी एक्शन घेवची, सो that नाका आशिल्ली इन्सिडंट जावन कोणाचे वाटे वयल्यान वतल्याचे कोणाचे जीव वचपा नाका म्हणून. आज नशिबान फेटल एक कोण ना हांगा, ते देवाचे उपकार म्हणपाचे. पूण हें पडलें तें पळयत जाल्यार फेटल ना म्हणल्यार सुद्दां सांगपा अशें बिलीव करपाक शकना कशें. पूण एनिवे आतां हाजे मुखार तरी गव्हर्मेंटान हाजेर कितें तरी प्रिकॉशन घेवन कितें तरी ऑल्टरनेटीव काडून कितें तरी हाजेर एक्शन घेवची अशें हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता. बिल्डकॉनान पयलीं जें काम स्टार्ट करता तेन्ना पयलीं आपणागे वर्कर्सांची सेफ्टी चोवपा जाय, सेफ्टी प्रिकॉशन्स घेवपा जाय. आनी तेच बरोबर जो लोक पासबाय जो आहा ह्या रस्त्यान जो लोक वयता गोंयचो खंयचो, त्या लोकांची सेफ्टी चोवपा जाय. आयज तें बरें जालें त्या वतान पडलें, दोंगरा वतान पडलें म्हणून तेंच तर आयज ह्या वतान पडलेलें जाल्यार जायते लोकांक माल लागता आसलेलो. आनी हें पडलें तेन्ना जायते लोक ह्या वतान पासारूय जातालो, चालू आसलेलो लोक वचपा येवपाचो. सो तेका लागून हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता, जे कन्सल्टंट आहा आमचे PWD, specially आमचो मिनिस्टर आहा सुदिन देवलकरान, तेणें हेजे आपणाचो इंट्रस्ट घालून एक टीम डेप्यूट करची, safety only for the safety purpose, safety लागून.